आसूं येता भारतांतली सगळ्याहून क्लीन सिटी म्हणपाक म्हणजे हे कॅनॉट डायजेस्ट इट अशें कित्याक म्हणटा हांव. एज फार एज एवॉर्ड इज कन्सर्न, एवॉर्ड घेवप राष्ट्रपतीच्या हातांतल्यान घेवप ते तांकां एक करूं दी, एक तांकां ते एक थंय वचप आनी घेवप म्हणल्यार एक वेगळेच भशेन दिसतलें. पूण ग्रावंड रियलिटी तशी ना. आतां क्लिनलीनस म्हणल्यार कितें? क्लिनलीनसाचे पॅरामिटर्स खूब आसता. पयले सुवातेर तुमी हांगा 2000 कोटी मोडल्या. 2000 कोटीचो कितें लोकांक फायदो जाला आनी तातूंत भितर तुमी पळय आतां ते फुटपाथी आनी कितें कितें केल्ल्यो त्यो क्लीन जरी दिसल्यो त्यो पोंदाक पोकल्ल्या. हांव तुमकां कितलेशो अश्यो सुवाते दाखयता पणजे भितर जंय टायल्स हालता, जंय खड्डे आसा, जंय अशें अनसस्पेक्टिंगली कोण असो चलपाक लागलो काळोखान नाजाल्यार असो फोनाचेर बी ताजो पांय भितर वचून मोडोंक शकता. अशे कितलेशे जागे पणजेन आसा. सो खंयची क्लिनलीनस आनी कितें? आय मिन्स आर वी फुलींग आवरसेल्व्स? अशातलो प्रकार जालो न्ही. आय कॅन ओन्ली से की आतां डबल इंजीन सरकार वयर स्टेटीन प्लस CCPन, सो ट्रिपल इंजीन सरकार. सो तूं म्हाका यू स्क्रॅच माय बॅक, आय विल स्क्रॅच युअर बॅक अशातलो प्रकार दिसता. आय एम नॉट बिलिटलिंग एनी पर्सनॅलिटी जे जाणी दिला आनी जे घेवपाक वयतले ते, बट सिट्युएशन इज कंप्लिटली डिफरंट. म्हाका दिसता चडशे लोक दे वील टेक इट एज अ जोक. व्हेरी गूड क्वेश्चन. स्मार्ट सिटी जावपाक कितें जाय आशिल्लें तें आमी तोंडान आमकां दिसता म्हणून सांगपाची गरज ना. सुरवातेकच तांकां स्मार्ट सिटीच्यो गायडलायन्स काडून दिल्ल्यो सरकारान, केंद्र सरकारान, आनी त्या गायडलायन्सान सामको उल्लेख केल्लो आसा. आनी हांव सांगता, खऱ्यानच सांगता, ह्या गायडलायन्सा भितरल्यो ज्यो गायडलायन्स आसा तातूंतली एक सुद्दां ह्या लोकांनी पाळूंक ना. एक सुद्दां पाळूंक ना. नाजाल्यार डिबेट करया. हांव आसा रेडी एनी टायम. ह्यो गायडलायन्स तुमी हाडच्यो आनी तातूंतलें कितें तुमी पाळलां तें लोकांक दाखोवचें. आज पर्यंत स्मार्ट सिटीचेर कांय ट्रान्सपरन्सी ना. तांची वेबसायट कांय दाखयना. 2015च्यान आज आमी 2025 आसा. 10 वर्सां गेलीं. ह्या 10 वर्सांत कितें करूंक जाय आसलें एज पर द गायडलायन्स आनी कितें जालां तें लोकां मुखार आसा. कांयच ताणें पाळोवंक ना. एकच सांगता तातूंतलें म्हाका याद जाता म्हणून, एक रोबस्ट इलेक्ट्रॉनीक मॅनेजमेंट सिस्टम येवची म्हणून एक गायडलायन आसा. रोबस्ट इलेक्ट्रॉनीक मॅनेजमेंट सिस्टमाचो अर्थ कितें की लोकांनी आपल्या घरा बसून यांचे कडेन म्हणजे गव्हर्मेंटान बसता काय CCPन बसता त्यांचे कडेन कसलोच इंटरफेस नासतना आपली प्रॉब्लेमां मांडची आनी ताका सोल्युशन मेळचें असो एक प्रकार आसलो. कितें जालां? कांय जावंक ना.